नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयांत वाडट्या डायलिसीस केसींची संख्या हुस्को करपा सारकी आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. रस्त्याचे कडेक सामान विकप्यांनी केल्लो कोयर आनी बायलां चलयांची फकाणां मारपाचे प्रकार सहन करचे नात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भारताचे लोहपुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या पुण्यतिथी निमतान देशान ओंपली आर्गां. दीपपर्व 2024 ही कार्यावळ 25 डिसेंबराक पर्वरी केल्या आयोजीत. आतां पुराय खबरो. गोंयांत सुमार 250 डायलिसीस केंद्रां आसूनय डायलिसीस दुयेंतींक वाट पळोवची पडटा. ताचे वेल्यान हे दुयेंस कितल्या प्रमाणांत वाडटा हाची जाणीव जाता. देखून प्रत्येकान आपल्या आहाराचेर नियंत्रण दवरतना व्यायामूय करचो. भलायकीच्या जतनाये विशीं आज युवा पिळगे वांगडा ज्येश्ठ नागरिकूय गंभीर नाशिल्ल्यान असल्या दुयेंसां वांगडा वाडटात आनी अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सांखळे सामाजीक भलायकी केंद्रांत सुरू केल्ल्या डायलिसीस केंद्राच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. डायलिसीस केंद्र उगडें जावप ही खोशयेची गजाल, तरी डायलिसीस दुयेंतींचो वाडटो आंकडो ही चिंतेची बाब अशें तांणी सांगलें. फाटले 10 वर्सां सावन गोमेकोत एकूच डायलिसीस युनिट आशिल्लें आनी तातूंत फक्त 10 लोक डायलिसीस उपचार घेताले. अती खाणे आनी व्यायाम ना हाचे दुश्परिणाम भलायकेर जाता. आमचें मुत्रपिंड एकदां निकामी जालें तर परत सारकें जायना आनी उपरांत फक्त डायलिसीस होच उपचार उरता. वयोमाना प्रमाण गोडेमुताचें प्रमाणूय वाडत आसा. देखून लोकांक डायलिसीसाची वेळ येवची न्हय म्हणून जतनाय घेवची अशें भलायकी संचालक डॉ वंदना धुमे हांणी ह्या वेळार सांगलें. गोवा मराठी अकादमी 66 विभाग आनी 66 बायलां संघटना आयोजीत अखिल गोवा कविता लेखन सर्तीचो निकाल जाहीर जाला. पयलो क्रमांक मडगांव बोर्डा हांगाच्या इंदिरा परिराय रावत फळदेसाय हांकां गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सामंत हांचे हस्तुकी भेटयले. ह्या वेळार नागपूर हांगाची साहित्यीक कवी आनी समीक्षक नेहा भंडारकर आशिल्ली. दुसरो क्रमांक मायणा कुडतरीच्या प्रसाद तुकाराम सावंत हांकां तर तिसरें बक्षीस सांखळीच्या सिद्धेश बापट हांकां फावो जालें. उमेद वाडोवपी 4 इनामां लीला कुंकळेकार, प्रकाश क्षीरसागर, उल्हास सावकार आनी मंजिरी मयुरेश वाटवे हांकां फावो जालीं. देशांत 20 वर्सां वयल्या गोडेमुताच्या दुयेंतींचें प्रमाण सगळ्यांत चड म्हणजे 26.4% आसा. देशांत हें प्रमाण 11% आसा. गोडेमूत तशेंच डेमेन्शिया म्हळ्यार स्मृतीभ्रंश ह्या सारक्या दुयेंसां सावन बचाव करपा खातीर गोंयकारांनी जिणेच्या पद्दतींत बदल करपाची गरज आसा अशें गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांतले सहाय्यक प्राध्यापक डॉ अमित हांणी सांगलां. पोरणे गोंय हांगा आयतारा गोंयांतल्या पयल्या असिस्टेड केअर सेंटर म्हळ्यार आजी केअर सेंटराचें उक्तावण जालें. उक्तावणा उपरांत डॉ अमित डायस हांचें एजिंग ग्रेसफुली अनलॉकिंग द सिक्रेट्स टू ब्रेन हेल्थ ह्या विशयाचेर मुखेल भाशण जालें. ह्या वेळार उलयतना तांणी गोडेमूत दुयेंसा विशीं म्हायती दिली. प्रसाद भिडे हे आजी केअर सेंटराचे संस्थापक आसा. जाणटे तशेंच दुयेंतींची रावपा सयत तांचेर उपचार करपाची सुविधा पोरणे गोंयच्या आजी केअर सेंटरांत आसा. चड वेळ संगणकाचेर काम करप, व्यायाम नासप, शारिरीक कामाचो उणाव आनी अयोग्य आहार हे डिमेन्शिया म्हळ्यार स्मृतीभ्रंश वा गोडेमूत आनी डायबिटीस जावपा फाटलीं मुखेल कारणां आसात. हाचेर उपाय म्हणजे नेमीत चलपा सारको व्यायाम करपाक जाय. व्यायामा सयत मेंदू ताजो दवरपा खातीर ताचो सेगीत वापरूय जावपाक जाय. वाचन, चिंतन, संगीत आयकप ह्या सगळ्यो कार्यावळी करीत रावपाक जाय. थारावीक वय जालें काय भलायकी नेमान तपासपा सयत दोतोराच्या सल्ल्यान आहार घेवपाक जाय. गोंयांत डिमेन्शियाचे लागीं 5,000 दुयेंती आसात. गोडेमुता उपरांत डिमेन्शियाचो धोको वाडत आसा अशें डॉ अमित डायस हांणी ह्या वेळार सांगलें. बांदोडा पंचायत ते फार्मागुडी ते धवळी बगल मार्गाच्या कडेक उबारिल्ल्या सेलिब्रेशन सभाघराचे वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. सभाघराच्या माध्यमांतल्यान सांस्कृतीक कार्यावळीक चालना मेळपाक जाय. तातूंत आमी गोमंतकीय संस्कृतीचें दर्शन घडोवपाक जाय अशे वेळार उलयतना तांणी म्हळें. हे वेळार माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे विश्वस्त मिथिल ढवळीकर, जिल्लो पंचायत सदस्य गणपत नाईक, कवळीची सरपंच मनुजा नाईक आनी हेरांनी आपल्यो शुभेच्छा दिल्यो. सेलिब्रेशना वरवीं कार्यावळी सादर करपाक कलाकारांक बरी संदी उपलब्ध करून दिल्या अशें म्हणून प्रशस्त सुवातेर सगळ्यो सुविधा उबारिल्ल्या खातीर मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी आयोजकांचे उपकार मानले. रस्त्याचे कडेक फळां आनी हेर सामान विकपी थंय कोयर करतात तांकां थंयसान काडपाची कारवाय करात. रस्त्याच्या देगेक वा उक्त्या सुवातांचेर सोरो पिवपाचे प्रकार वाडल्यात. हे लोक रस्त्यार वा उक्त्या सुवातींचेर बाटल्यो फोडून कवच्यो उडयतात. तशेंच रस्त्या वयल्यान वचपी बायलांच्या वा चलयांची फकाणां करतात. हे सहन करून घेवचे नात. अशे प्रकार बंद जावपाक जाय. हाका लागून कडक पावलां उबारपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सांखळी नगरपालिकेन सुमार 1.25 कोटी रुपया खर्चून हावसिंग बोर्ड हांगा उबारिल्ल्या फुटसाल मैदानाच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, उपनगराध्यक्ष आनंद काणेकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. सांखळी नगरपालिका मुखेल मंत्री प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाला आनी सहकार्यान व्हड झेप घेता. सांखळीकारांची कामां ह्या पालिका मंडळान पुराय केल्यात. लोकां कडच्यान येवपी सुचोवणे प्रमाण ही नगरपालिका काम करता अशें ह्या वेळार उलयतना नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी म्हळें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताचे लोहपुरुष सरदार वल्लभभाई पटेल हांकां तांच्या पुण्यतिथी दिसा श्रद्धांजली ओंपली.
सरदार वल्लभभाई पटेल हांचे व्यक्तिमत्व आनी वावर देशाच्या एकचारा खातीर आनी अखंडते खातीर आनी विकसीत भारताच्या संकल्पाच्या यशा खातीर देशांतल्या लोकांक प्रेरणादायी उरतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. गृहमंत्री अमित शाह हांणी सरदार वल्लभभाई पटेलांक श्रद्धांजली ओपली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत शाह हांणी सरदार पटेल हांकां 550 परस चड संस्थानांचें एकत्रीकरण करून आधुनीक भारताचे निर्मितीची पायाभरणी करपाचें श्रेय दिलें. भारताच्या लोह पुरुषाचें स्मरण करून शाह हांणी तांकां देशाच्या एकचाराचें प्रतीक म्हळें आनी राष्ट्रीय एकचार आनी अखंडते खातीर तांणी केल्ल्या समर्पणाक लागून एक भारत श्रेष्ठ भारता खातीर घट बुन्याद घाली अशें म्हळें. सरदार पटेल हांचें महान व्यक्तिमत्व आनी राष्ट्र उभारणीचो संकल्प राष्ट्रहिताक प्राधान्य दिवपी नागरिकांक सदांच मार्गदर्शन करतलो अशें मुखार गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. मडगांव बायपासा पासून कुंकळी मेरेन 7.24 किलोमीटर अंतर लांबायेचो चौपदरी महामार्ग बांदपाक केंद्रान 747 कोटी रुपया मंजूर केल्यात अशी घोशणा ट्विटराचेर केंद्रीय येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी केल्या. गोंयकारांक नव्या वर्सा आदींच ही भेट मेळ्ळ्या. पत्रादेवी ती पोळे हो पुराय महामार्ग चौपदरी करपाच्या केंद्राच्या म्हत्वाकांक्षी येवजणेंत हो प्रस्तावीत मार्ग एक आसा आनी हायब्रीड एन्युटी मॉडेल म्हळ्यार हेम खाला ते बांदतले. हातूंत 4.45 किलोमीटर लांबायेच्या फ्लायओव्हराचो आस्पाव जाता. शहरांत येरादारीची घसमुड्डी टाळपाक हो फ्लायओव्हर बांदतले. मजगतीं राष्ट्रीय महामार्ग 66च्या विस्तार येवजणेंतल्यान दांडेवाडी चिंचोळी हो भाग वगळचो अशी मागणी वेळीचे आमदार क्रूज सिल्वा हांणी केल्या. तांणी पत्र बरोवन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांकां हे विशीं मागणी केल्या. हो वाठार दाट लोकवस्तीचो आशिल्ल्यान ताचो लोकांचे जिणेचेर वायट परिणाम जावं येता अशें तांणी ह्या पत्रांत म्हळां. एसजीपीडीएच्या घाऊक नुस्तें मार्केटाच्या नव्या इमारतीचें काम पुराय जालां आनी सध्या निमणो हात बनोवपाचें काम उरलां. ह्या इमारतीचें उक्तावण फुडल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार नवें वर्स 2025 जानेवारी जावपाची शक्यताय आसा. मडगांव घाऊक नुस्तें विकपी असोसिएशनाच्या पदाधिकाऱ्यांनी हे विशीं एक पत्र एसजीपीडीएचे अध्यक्ष आनी आमदार दाजी साळकार हांकां दिलां आनी ह्या मार्केटांत बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करच्यो अशें मागलां. ह्या इमारतींत बसतल्या नुस्तेकारांक कशा तरेच्यो सुविधा आनी वेवस्था केल्या हाची आमकां कांयच कल्पना ना. एसजीपीडीएक चडांत चड महसूल आमचे कडल्यान मेळटा पूण आमकां विश्वासांत घेनासतना काम केलां. देखून ह्या नव्या इमारतींत बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करच्यो, स्वच्छता राखप, योग्य ती आनी नियमीत सपाव रक्कम घेवप आनी मार्केटांतले दहशतीचें वातावरण ना करप ह्यो मागण्यो केल्यात अशें असोसिएशनाचे सचीव जुबेद शेख हांणी म्हळां. मोपा विमानतळ सुरू जाल्ल्यान दक्षिण गोंयांत येवपी विदेशी पर्यटक कमी जाल्यात. ताका लागून हांगाचे वेवसायीक मातशे चिंतेत आशिल्ले. पूण अंदू वर्सा शेळ्यांत कझाकिस्तान हांगाच्यान एकूण 33 चार्टर विमानां दाबोळी येतली. ही वेवसायिकांक खोशयेची गजाल. ही विमानां फ्लाय एरिस्तान हे कझाक एअरलायन्स गोंयांत हाडटले आनी देखून रशियेचे अझूर एअर आनी स्कॅट एअरलायन्स ह्या दोन विमान कंपन्या उपरांतचे कझाक एअरलायन्साचे हे तिसरे दाबोळी दिवपी विमान थारता. फाटीं ह्याच विमान कंपनीन 165 पर्यटकांचे एक विमान असताना ते दाबोळी असो प्रवास केल्लो. आतां गोंयच्यान कझाकिस्तानाक वचपाक थेट विमान सेवा सुरू जाल्ल्यान पर्यटन क्षेत्राक हाचो व्हड प्रभाव पडटलो. ह्या घडामोडींचेर भारतीय विमान प्राधिकरणानूय समाधान उक्तायलां. इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा संस्थेन गोंयांतल्या उच्च माध्यमीक शाळांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान 18 तारखेक दनपारां 2 वरांचेर प्रश्नमंजुशा सर्त दवरल्या. गोंयचो इतिहास, स्वातंत्र्य लढो, कला आनी संस्कृताय, वेशभूषा, पाककृती, दायज अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर ही प्रश्नमंजुशा जातली. तशेंच प्रेक्षकांकूय बसला थंयच प्रस्न सोडोवयात ही प्रश्नमंजुशा घेतले. जैतिवंतांक रोख रकमेसयत प्रमाणपत्राय भेटयतले. बक्षीस वितरण कला संस्कृती खात्याचे संचालक सगूण वेळीप हांचे हस्तुकीत जातले. साहित्यीक तशेंच आकाशवाणीचे निवृत्त निवेदक मुकेश थळी हांच्या शिवरंजनी ह्या पुस्तकाचें आज प्रकाशन जालें. बांदोडेच्या श्री महालक्ष्मी मंदिर सभाघरांत जाल्ल्या हे प्रकाशन सुवाळ्याक रंगकर्मी अजित केरकार मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. कवी संजय बोरकार हांणी ह्या पुस्तकाचेर आपले विचार उक्तायतना शिवरंजनी पुस्तकांतल्या ललीत लेखांतल्यान लेखक मुकेश थळी हांचे लेखनाची तांक आनी विचारांची प्रगल्भताय आनी सैमाचो मोग दिसता अशें सांगलें. अध्यात्म आनी संगीत ही प्रतिका आनी प्रतिमा म्हूण म्हज्या बरपावळींतल्यान सदांच दिसत आयल्यात अशें साहित्यीक मुकेश थळी हांणी आपलें मनोगत उक्तायतना सांगलें. पुराय कार्यावळीचें सूत्रसंचालन रघुनाथ साकोड्डेकार हांणी केलें. संजना पब्लिकेशनाचे दिनेश मणेरकार, महालक्ष्मी देवस्थानाचे सचीव उसगांवकार माचयेर हजर आशिल्ले. पर्यटन खातें, संस्कृती आनी एकतेच्या नदरेन सुवाळ्याक सगळ्या गोंयकारांक निमंत्रीत करतात. दीप पर्व 2024 ही कार्यावळ 25 डिसेंबराक सांजे 6 वरां 8 पार्क पर्वरीत आयोजीत केल्या. ह्या सुवाळ्याक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या खाशेले उपस्थितीत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, आमदार आनी गोवा पर्यटन विकास महामंडळाचे अध्यक्ष डॉ गणेश गांवकार हांचे सयत आयएएस पर्यटन सचीव संजीव अहुजा आनी पर्यटन खात्याचे संचालक सुनील अंचिपका उपस्थित रावतले. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयांत वाडट्या डायलिसीस केसींची संख्या हुस्को करपा सारकी आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
रस्त्याचे कडेक सामान विकप्यांनी केल्लो कयर आनी बायलां चलयांची फकाणां मारपाचे प्रकार सहन करचे नात अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भारताचे लोहपुरुश सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या पुण्यतिथी निमतान देशान ओंपली आर्गां. दीपपर्व 2024 ही कार्यावळ 25 डिसेंबराक परवरे केल्या आयोजीत. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.